माझी कझन लंडन असतं ते सांगता त्याने उद्या ऑपरेशन करून त्याचा कळलं त्या शिष्य झाला नाही त्याने मला फोन केला त्यांची कंपनी आणली तशें काढा दीस म्हणपा लागले म्हाका आख्खे ताका मूड फुटलेलें म्हणपा लागले बरें आशिल्ले देश आशिल्ले म्हणटाले तेन्ना गेले मूड फुटला ते हांव जीएमसी कंपनीन चेडा कितें जाय अशें तूं चल म्हणपा लागले डॉक्टर मम्मी बिचोरी आसता हांव डॉक्टर हय तो बिचोरी आसता हय नांव कितें तें माड्डोळ ते हॉस्पिटलान वचून पेपर ते आशिल्लेच न्हू जीएमसीचे पेपर जाल्यार आनी दाखयले ताका कितें करून दवरला डॉक्टर अशें अशें तुका करून डिस्चार्ज पेपर दाखयले तेणे म्हाका चक्कर ऑपरेशन तुजें केन्ना करपाचें म्हणल्यार डॉक्टर फाल्यांच कर म्हणून सांगताले ना फाल्यां न्हू फाल्यां तूं यो हांगा तूं यो मणिपाला सगळे पेपर वर्क कर मागीर आयतार दीस सांजचें एडमीट जा सोमारा सकाळीं करया म्हणून तशेंच केलें तेणी हेंचे खबरी रे जीएमसीचे तेच म्हणटा आनी डेट कितले कोण हेका वयता कोण टुराक वयता कोण भोंवपाक वयता डॉक्टर ना 8 दिसांनी यो 15 दिसांनी यो तेजे जगत काडलें म्हण जीव काडले तेजे आनी म्हणल्यार 4 दीस एडमिटूय दवरना आनी एडमीट दवरून ताका धाडला म्हणल्यार आनी डॉक्टर कितें तें उलयना डॉक्टर तुमी कितें सांगा न्हू आमकां चड टॅबलेट दिवं आमी ताका मातशें पळयता वयता कितें कांयच ना डायरेक्ट डिस्चार्ज चल फुडल्या म्हयन्यान यो आनी ताका कितलेशे मरता आनी कितलेशे जिते आसता तांकां फरक पडना ते हो डॉक्टर बरो केलो ते बिचोली आमची सगळी फॅमिली आमचे सगळे रिलेटीव आसा बिचोली म्हणजे माचे गांव ते बिचोली तेंच्यानी सगळी बरी काळजी डॉक्टर बेस्ट खूब जाणांचें ऑपरेशन अशें केलां आनी येयली आमी बरें ती जीएमसी जालें ते कितें बारीक आसल्यारूच वचपाचें तें हांव बी वयता पयलीं पावट पयलो आतां अशें कितें कितें मूर्ती आसा